वर्गातले मॉनिटर रतन तुमकां सगळ्यांक आमच्या वर्गांत येवकार दिता। आसात न्ही तुमी तयार? चलात पळोवया टिचर आमकां आयच्या वर्गांत कितें शिकयता तें। तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आयच्या क्लासान आमी पर्यायवाची शब्द शिकतली। पर्यायवाची शब्द म्हळ्यार सिनोनिम्स। नाव यू ऑल मस्ट बी थिंकिंग इन कोंकणी वॉट एक्झॅक्टली सिनोनिम्स मीन्स। पर्यायवाची शब्द म्हळ्यार कितें अशें तुमकां दिसता आसतलें। लेट अस डिस्कस चिल्ड्रन। आतां आमी पर्यायवाची शब्दाचेर चर्चा करया। पर्यायवाची शब्द म्हळ्यार एकाच अर्थाची वेगवेगळी उतरां तशें समान अर्थ सांगपी उतराक वा शब्दाक पर्यायवाची वा समानार्थी शब्द म्हणटात। आय रिपीट अगेन, परत एकदां हांव वाचतां। पर्यायवाची शब्द म्हळ्यार कितें? एकाच अर्थाची वेगवेगळी उतरां वा आमी अशेंय म्हणूं येता समान अर्थ सांगपी शब्दाक पर्यायवाची वा समानार्थी शब्द म्हणटात। आतां भुरग्यांनो सविस्तरपणान सारको पर्यायवाची शब्दाचो अर्थ लिखीत रुपान तुमकां हांगा दाखयला, तें वाचून पळोवयात। पर्यायवाची शब्द म्हणल्यार कितें? एकाच अर्थाच्या उतरांक पर्यायवाची वा समानार्थी शब्द म्हणटात। मुखार जशें आमी चित्रां पळयतलीं ताच्या आदाराचेर आमकां कळटलें की एकाच अर्थाच्या उतरांक पर्यायवाची वा समानार्थी शब्द म्हणटात। चलात तर तें कशें तें आमी चित्राच्या आदाराचेर पळोवया। पयल्या चित्रांत तुमकां घर दिसता। घर म्हळ्यार इंग्लिशीन हावज। तशेंच मुखार भवन शब्द आसा, निवास शब्द दिला आनी सदन। हांगा घर ह्या शब्दाक पर्यायवाची शब्द खंयचे आसात? सदन, निवास, भवन। नांवां वेगळीं वेगळीं आसलीं तरी तांचो अर्थ एकूच आसा, म्हण हांकां पर्यायवाची वा समानार्थी शब्द म्हणटात। घर ह्या शब्दाचे वेगवेगळे पर्यायवाची शब्द तुमकां ह्या चित्रांत दिल्ले आसात। परत एकदां हांव वाचतां। सदन, निवास, भवन। Children, the meaning of house in different words are given to you all, but meaning remains the same. Although the words are different, but meaning remains the same. मुखार चित्रांत आमकां सूर्य दिसता। सूर्याक इंग्लिशीन आमी सन म्हणटात। Children, in this picture you can see the image of sun. In Konkani we say Surya for it. Okay? Now let us see which are the synonyms words in Konkani we have for it. आमी सूर्य ह्या शब्दाक खंयचे वेगवेगळे पर्यायवाची शब्द आसा ते पळोवया। रवी, प्रभाकर,
भास्कर, भानू हे 4 पर्यायवाची शब्द चित्रांत तुमकां पळोवपाक मेळटा. हे शब्द वेगवेगळे जरी आसले भुरग्यानो तरी ताचो अर्थ एकूच, तो म्हळ्यार सूर्य. सूर्य ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द खंयचे जाले? परत एकदा हांव वाचतां. रवी, प्रभाकर, भास्कर आनी भानू. फ्रॉम these children again the different words are there but meaning is same. This is called synonyms. This you have already learned in your English language, but in Konkani we are learning it for the first time. That's why ma'am has tried to show you with the help of pictures. Just have a look at it, children, and read. मुखार जे आमकां चित्र दिसता ताका मूळ म्हणटात आनी इंग्लिशीन रूट. चलात तर मूळ ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द पळोवयात. आनी हांगा आसा तुमच्या मुखार दाव हो पर्यायवाची शब्द, मागीर पाळ आनी एक पर्यायवाची शब्द आसा तो मूळखंड. हे 3 पर्यायवाची शब्द मूळ शब्दाचे तुमकां दिल्यात. परत एकदा हांव वाचतां. दाव, पाळ, मूळखंड हे मूळ ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द जाले. परत एकदा पळयात आनी वाचून घेयात. चिल्ड्रन, these are the synonyms of root, that is मूळ शब्द in Konkani. What is given to you all, a different पर्यायवाची शब्द are also given to you so that you should know what are the other names given for root in Konkani. Please have a look at it and read. भुरग्यानो, मुखार झाडाचें चित्र दिल्लें आसा आमकां. चला तर झाड ह्या शब्दाचो पर्यायवाची शब्द कितें आसात ते पळोवयात. रुख आनी वृक्ष हे 2 पर्यायवाची शब्द झाडाचे दिल्ले आसात. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक याद करून दितात. भुरग्यानो, नांवां वेगळी वेगळी आसली तरी तांचो अर्थ एकूच आसा म्हण हांकां पर्यायवाची वा रुख आनी वृक्ष. हे जाले चित्राच्या आदाराचेर तुमकां कांय पर्यायवाची शब्द दाखयले. तशेंच मुखार आतां आनी कांय पर्यायवाची शब्द दिल्ले आसात ते पळोवया आनी वाचूया. Now children, let us see few more words. First word, पयलो आमचो शब्द आसा गांव. पयलो शब्द कितें आसा आमचो? गांव. आनी गांव ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा ग्राम आनी खेडे. गांव ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा ग्राम आनी खेडे.
दुसरो जो शब्द आसा तो आसा थंड आणि थंड या पर्यायवाची शब्दाचे अर्थ आसा शीतळ, हीव. थंड म्हळ्यार टू फील कोल्ड. ताचे पर्यायवाची शब्द आय रिपीट अगेन. थंड म्हळ्यार शीतळ, हीव. हे जाले थंड या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द. नेक्स्ट वी हॅव मुखार आसा निरोगी शब्द. ताचे पर्यायवाची शब्द आसा घटमूट आणि आरोग्यवान. निरोगी शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा घटमूट आणि आरोग्यवान. दोंगर आसा आणि एक शब्द दिल्लो. दोंगर ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा पर्वत, सुळको, गिरी. परत एकदा वाचता हांव. दोंगर ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा पर्वत, सुळको, गिरी. आता पळोवया त्रास ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द. त्रास ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा पिडापीड, कष्ट, छळ. परत एकदा वाचता. त्रास ह्या शब्दाचे पर्यायवाची शब्द आसा पिडापीड, कष्ट, छळ.